शेनवारा आसोळडा सांगोड उत्सव मनयलो. देवाक आर्गां ओपून ह्या सांगोड उत्सवाक थळाव्यांनी सुरवात केली. नुस्तेमारी जमात हे सांत पिटराचे फेस्त दर वर्सा उमेदीन मनयतात. आरडीएक्स गोवा ब्युरो रिपोर्ट. बुन्याद आनीक 12 पोस जावन आसात ते खांबे, तातूंत भितर दोग जाणांची परब आयज आमी समोर दाम भगन पेद्रो आनी पावलो. आनी आज कुशावगाचे दिसाक ही सगळीं आमची भावा भयण एकठांय जावन तो सांगोड करूंक सुरवात दितात. तर बापा पुत्र आनी भोवी दादम्या हे बोटीचेर, बोटीर आसल्या सगळ्यांचेर, हे बोटीचे इंजीन आनी सगळ्या वस्तूचेर आशिर्वाद घाल. आनी सगळें बरें भाशेन जावंक आमी मागता. सगळ्यांक राखण सांबाळ बाळगून दवर. हो सांगोड करूंक जाय जाण बोटकार आदार करतात, ताका तुज्या आशिर्वादान भर. आनी तशें दुसरेय जाण तातूंत एकलो आयज ह्या संवसारान नाम गुजार आमचो भाव वर्साच्या वर्साक खूब आदार करतालो, तो ताजो उगडास आमी करता. आनी हेरूय जायत जाण गुडयेची बी आसा तर कुडयो आत्म्याची भोवला केली आनी मरून गेल्ल्या सगळ्यांक सास्त सुख फावो कर. सेंट पिटर म्हूण सेलेब्रेट करता कित्याक आमी हार्या लोक आनी आमी हार्या म्हणटरी आमगे नुस्त्या बरें मेळो जाय म्हूण आनी आमगे सगळ्यांक बरें कोण जावपा जाय म्हूण आमी एवरी हे आमी सगळीं एकठांय जाता. आनी फुटबॉल बोटकार ओनर आमी एकठांय जाता आनी सगळीं ती सेलेब्रेट आमगे गांवच्या लोकांक सगळे भायल्या लोकांक बाबाचे वृद्धाचे आनी पवित्र आत्म्याचे नामी सगळीच्या आबू मोगाळ बापा तुझ्या पुताक जेजू तुझ्या संवसारांत धाडलो आमी.